कृषी रत्न पुरस्कार विजेते हेमंत सामंत यांनी शेतकऱ्यांना चंपा लागवड आंतरपीक म्हणून स्वीकारण्याचं आवाहन केलं आहे। गोवा सरकारकडून सन्मानित आणि मिलेनियम फार्मर ऑफ इंडिया म्हणून गौरवण्यात आलेल्या सामंत यांनी सांगितले की चंपा फुलांची मागणी सातत्यानं वाढत आहे, मात्र उत्पादन मर्यादित आहे। त्यांच्या शेतात 80हून अधिक कलम केलेली चंपाची झाडे असून त्यातून सुमारे 675 फुलांचे उत्पादन मिळत असल्याचं त्यांनी सांगितलं। हांव हेमंत सामंत उलयतां, सामंत सायग्रो फार्मा वयल्यान। तुमकां खबर आसा, म्हाका गोवा सरकारान कृषी रत्न ही कृषी खात्यांतलो एक मोठो पुरस्कार दिवन म्हाका सन्मानीत केलो। ताचे पयलीं राजभवनाचेर म्हाजो सत्कार जाल्लो आनी पयर फाटीं 7 डिसेंबराक जे 2025 मिलेनियम फार्मर्स ऑफ इंडिया हो दिल्ली म्हाजो थंय सत्कार जालो। एक बागायती करतना एक नवीन पिकां घेवपाचो प्रयत्न केला हांवें। त्याचेंच एक अत्यंत म्हत्वाचें म्हणजे ही चाफी आमी पयलीं पासून लायताले, जर 15-20 वर्सां पयलीं पासून चाफी लायली आमी। त्याच्या नंतर मागीर कितें जालें, चाफ्यांक डिमांड पळयलो, बरेपैकी डिमांड आसा चाफ्यांक, कारण इतली चाफ्याची पैदावार खंयच ना जी इतली सामंत एग्रो फार्मार आसा तितली। जवळ जवळ 57 आनी 87 झाडां आमची कलमी झाडां लायिल्लीं आसा, तुमी पळयता आसतलीं पळय ही। आनी ही आसात न्ही ती चाफ्याचीच झाडां। पण तुमी म्हणटले एदी मोठी झाडां 20 वर्सांची मोठी कशी जावनात, प्रश्न सारको आसा। आमी कितें करतात, झाड जशें उंच जालें की ना मागीर तें आमी झाड अशें कट करतात। हे पळया, हे कट करतात झाड आनी मागीर तेजी वाड आसा ती आमी कमी करतात, जेणे करून ही चाफी सगळी आमकां हातान काडपाक मेळटात। पळयात, ही आतां नवीन चाफी हाडलेली आसात, ती लावपाची आसात आमी आतां। आनी अशें आज जे क्रॉप मेळ्ळा आमकां 750 फुलां, हे बंपर क्रॉप मेळ्ळेलें आसा। आनी त्या खातीर ह्या फुलांचो प्रचार आनी प्रसार जावपा खातीर हो स्पेशल व्हिडिओ काडलेलो आसा। हो व्हिडिओ आतां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक वयतलो, गोवा बागायतदारा वयतलो, कारण जेणे करून हे चाफ्यांचें सुद्दां फार्मर्सांनी पीक कशें घेवचें आनी कित्या खातीर घेवचें हें अत्यंत म्हत्वाचें। आनी पावसान म्हणटा तशें आनी फुलां खंयचीच मेळना, चाफी ही मेळटात। त्या खातीर हांव शेतकऱ्यां कडेन कळकळीची विनंती की तुमी सुद्दां आंतरपीक म्हणून ह्या चाफ्याचो बरेपैकी तुमी उपयोग करूंक शकता। नमस्कार।